दिल्ली स्फोटाच्या 37 दीस आदी 4 ऑक्टोबराक सहारनपुरात एका लग्नात या व्हाईट कॉलर मॉड्यूलाची सुरुवात झाली। 19 ऑक्टोबराक काश्मीरात जैश ए मोहम्मद या दहशतवादी संघटनेचे पोस्टर्स दिसपाक लागल्या उपरांत सुरक्षा यंत्रणांक या मॉड्यूलाविशीं माहिती मेळ्ळी। या नेटवर्काची सगळ्यात महत्वाची बायल सदस्य डॉ. शाहीन सईद आशिल्ली। ती जैशची मुखेली मसूद अझहराची भयण साहिया अझहराच्या संपर्कात आशिल्ल्याची माहिती तपासात उक्ताडार आयल्या। तपासात अशें दिसून आयलां की हे टेरर मॉड्यूल 4 ऑक्टोबराक सक्रिय केल्लें। 4 ऑक्टोबराक डॉ. आदिलान सहारनपुरांत डॉ. रुकैया हिचे वांगडा केल्ल्या लग्ना उपरांत हे मॉड्यूल सक्रिय जालें। लग्नाक काय खास सोयरे आयिल्ले तांची वळख सुरक्षा एजन्सी कडल्यान निश्चित करपाचें काम सुरू आसा। लग्नाच्या दुसऱ्या दिसा ह्या मॉड्यूलाचें काम सुरू जालें। डॉ. आदिलान लॉजिस्टिक्स आनी अर्थीक चॅनल हाताळ्ळें। तांणी वैजकी वेवसायाच्या नांवा खाला निधी आनी वाहतूक चॅनल स्थापीत करपाची येवजण तयार केल्ली। 19 ऑक्टोबराक काश्मीरांतल्या नौगाम वाठारांत जैश ए मोहम्मदाचे पोस्टर्स लायिल्ल्याचें दिसून आयलें। पुलिशेन गुन्यांव नोंदयलो। 27 ऑक्टोबराक 25 परस चड पोस्टर्स लायिल्ले। ते उपरांत 50 अधिकाऱ्यांच्या एका पथकान 60 सीसीटीव्ही कॅमेरे स्कॅन केले। 31 ऑक्टोबराक डॉ. आदिल हे पोस्टर्स लायिल्ल्या वाठारांत भोंवतना दिश्टी पडलो। ताचो फोन ट्रॅक केल्ल्यान तो पाकिस्तानी हँडलराच्या संपर्कात आशिल्ल्याचें दिसून आयलें। 6 नोव्हेंबराक ताका अटक केली। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।